कोयलो, कविता वेलंकानी सायबीण काकुटीची माय. शेता देगेर एका भुरग्या लागीं आपल्या भुरग्याक दूध मागताली. दूध दितोच ताचें दूध व्हांवत रावलें आनी ती नाच जाली. एक ओड मिलाग्र जावन वेलंकानी ह्या सुवातेर ती दिश्टी पडली. संवसारांत जायत्या सुवात्यांचेर ती दिश्टी पडलोली आनी मागणें करात आज्ञा दिताली. दर्यांत तुफान आयलोलें आनी पुर्तुगालाच्या तारवट्यांक साल्वार केलोलें. सारवार केलें म्हूण तांच्यांनी एक देव मंदिर बांदलोलें. वेलंकानी जायत्यो मिलाग्री जावंक लागलोल्यो आनी लोक येताले. ती सुवात पवित्र जावन सायबीण मायेचें दर्शन घेताले. परत आनी एक पावट थोंट्या भुरग्याक दूध मागतना दिश्टी पडली. ताणें रोखडेंच तिका दूध दिवन ती आपल्या भुरग्याक घेवन नाच जाली. त्या भुरग्यान इगोर्जेच्या पादिगाराक सांगून ही मिलाग्र कळोवन आयली. कोऱ्यांनी सायबीण मायेचें दिसणी ह्या सुवातेर जातालें. सप्टेंबराचे 8 तारखेर सायबीण मायेचो जल्म दीस मनयतात. आख्ख्या संवसारांत घणघण हो जल्माचो दीस सोबयतात. तिका मानान आनी रेस्पेद दिवन देवाची माय म्हूण पासारतात. आमच्या हुस्क्यान ती आसता आनी आमचे पासत ती मागता. आमची सोर्गींची आवय आपल्या पुता लागीं विनंती करता. तेच करात असो उलो करून आमकां राखता आनी सांबाळता. आमच्या आदाराक सदांच पावोन आपल्या पुता लागीं प्रार्थना करता. मरणाच्या वेळार कुशीक आसोन जेजू लागीं उलो मारता. देव बरें करूं.